Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. लास्ट टाइम आम्ही हिंगा मिटींग घेतलेली तेणे आमकां प्रॉमिस केल्लें न्यू सांकवाळेच्यान पायपलायन देंवयल्या ती तेणी आमकां कोडताली एका VPK बँक केलोसिंग जंक्शनार थिंगा जॉयंट मारता म्हणलेलो. हायवेचें काम जावचे पयले तेणे करून दिता म्हणलेलें हायवेचें काम जालें आज पासून ते जॉयंट ना. ते म्हणटा हेजी NOC ना रेल्वेची NOC ना जाल्यार शेतांतल्यान हाडा. फाटली 3 म्हयने जाले आमकां उदक मेळना, अजिबात मेळना. लोकांच्या घरान एक म्हयने देखून एक उदका स्नेह आसना. आमकां पयलीं प्रेशर येतालो, आज कित्याक प्रेशर येना काय म्हणून आमकां जाण जावपा लागलें. हें सांगपाक सोदना सारकें फाटल्या दिसांनी 2-3 फाटी शटडावन जालो, 1-2 फाटी लायटी गेली आनी ताजे खातीर मातसो इश्यू जाला. पूण ते म्हणटा की 2-3 म्हयने इश्यू जाला जी अपर एरियाचे आसा ते. सो आमी एक नवी लायन घालतात जी अलोंग द हायवे आसा आनी थंयच्यान आमी ह्या एरिये खातीर जांकां पळय प्रॉब्लेम जाता तांचे खातीर आमी टॅपिंग्स दवरिल्लें आसा, म्हणजे ती लायन जोडपाची. सो तें काम मातशें पेंडींग उरलां. एक 90 मीटर लायन घालपाची उरल्यान एक सादारणशें 1 म्हयन्या भितर तें जर काम कंप्लीट जालें जाल्यार मागीर त्या लायनी वेल्यान आमी तांकां एडिशनल उदक दिवन हो प्रॉब्लेम सॉल्व करूं जाता. दोनूय आमदारां कडेन आमी रिक्वेस्ट केली की आमच्या मतदारांक एक आमच्या एका तिकीट दिवची म्हणून नांवांय सजेस्ट केल्लें आमी. पूण तेंचे लास्ट ताका दिता म्हटलेली आमकां आनी दोनूय आमदारांनी दिता म्हणून आमकां एश्युरन्स दिल्ले. पूण लास्ट टायमार आमकां तेणी दिली ना. ताका लागून आमी सगळ्यांनी आमच्या कोरगो पंचायतीन असो निर्णय घेतलो की आमी एक आमच्या भावाक रंगनाथ कलशांकर हेका एक ना तिकीट दिली तरी सुद्दां आमी अपक्ष थंयतले. आनी तो निर्णय पार्टी अगेन्स्ट असो जाला. पूण आमचो सपोर्ट हो बाबूक आसात. सपोर्ट म्हणजे आता तांकां पेडणे मतदारसंघ जर धरलो जाल्यार कोरगांव हो म्हाजो गांव आसा आणि कोरगांव म्हाजो गांव असल्या कारणान म्हाका दिसना की तेणी कांय तरी हयसर स्पेशल म्हाज्या ह्या गांवांक लागून कांय तरी स्पेशल कोणाक तरी सांगूंक जाय. तेणीचो प्रचार जर म्हाज्या हवे सुद्दां केलो जायत जाल्यार कोरगांवान त्या प्रचाराक म्हाका दिसना कोण बळी पडले अशें. कारण काय त्या प्रचारा पयशाक लोकांक म्हाजी वळख जास्त आसली. तो आतां प्रत्येकान आमचे जे युनिटीचे काय ठरयतले बाबू बरोबर असले जाल्यार आमी बाबू बरोबर आसतले. मोडेर खुबशे न्यू मेगा प्रोजेक्ट येयले, मांडपांतूय येयले आनी एक मेगा प्रोजेक्ट येयले म्हणटकूच जी एक्झिस्टींग इलेक्ट्रिकल कन्ज्युमर आहाय तांकां पावर प्रॉब्लेम जाता. फाटल्या कांय वर्सांक जरी तरी डिपार्टमेंटान खुबशे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आहाय. पूण तरी आसतना आय एम ग्रेटफूल टू द मिनिस्टर एज वेल एज टू द ऑफिशियल्स. तेणी म्हाका उणे म्हणें ते 20-25 सुमार न्यू ट्रान्सफॉर्मर दिले आनी न्यू ट्रान्सफॉर्मर आमी घालीत आहाय. म्हणजे 65 crores हो न्यू प्रोजेक्ट अंडरग्राउंड केबलिंग आनी तेच बरोबर 100 न्यू ट्रान्सफॉर्मर येतले. हें जर जालें जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांक वा 10 वर्सांक लायटीचे प्रॉब्लेम आसपाना. आनी दुसरो म्हणजे न्यू इलेक्ट्रीक सबस्टेशन हो प्रोजेक्ट 15 कोट्यांचो आमी टेंडर केला, फायनलायज जाला. कोंकण रेल्वे जो अंडरब्रिज आहा थिंगा 6.3 मेगावॉट आहलो, आतां आमी आनीक 10 मेगावॉट वाडयलाय. मागीर पंचायतीचो कॉन्ट्रॅक्ट 2018 दिल्लो गेलो, ताचें काम चालू आशिल्लें. तर एक कोविडाच्या महामारी भितर तांचें काम बंद पडलें. लास्ट एक वर्षभर तांचें काम बंद आशिल्लें. आतां तांकां मुद्दाम तांकां फाटल्यान लागून आतां काम सुरू केल्लें आसा आनी ताणें सांगलां की बेगींतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट करतलें. वयर हॉल आसतलो, सकयल तांचे स्टॉफा आनी ऑफिसर जे चालू आसलें बांदकाम, तें बांदकाम स्लो डावन जाल्ल्या कारणान आमी आमच्या आमदारा कडेन अप्रोच जाले. तेंच्या हितून हस्तक्षेपानुसार हांगासर 2-3 दीस जाले परत जे कितें नूतनीकरण जावपाक जाय आसलें तेका चालना मेळिल्ली आसा.